नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरकारी सचिवांकडेन जाल्ले दुसरे उंचेल्या पांवड्यावेले बसकेंत वेगवेगळीं मंत्रालयां आनी खात्याच्या कामांचो नियाळ घेतलो. विकसीत भारताच्या ध्येयाकडेन नेटान प्रगती करपाचेर बसकेंत भर दिलो. भौशीक परीक्षा अनुचित साधना आडावप दुरुस्ती विधेयक 2026 विशींच्या चर्चेन लोकसभेचें कामकाज आयज परतून सुरू जातलें. पाकिस्तान व्याप्त जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या क्रूर कारवायेंत फाटल्या 2 दिसांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 30 पावला. रेल्वेन गणेश भक्तां खातीर 11 ते 27 सप्टेंबर मेरेन 246 खासा गाडयो सुरू करतले अशी म्हायती दिल्या. बुकींग 1 ऑगस्टा सावन सुरू जातलें. आनी ग्लास्गोत चालू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल खेळा सर्तीत गुलवीर सिंगान दादल्यांच्या 10,000 मीटर धांवपाच्या सर्तीत रुप्या पदक जोडलें. पदक जिखपी तो पयलो भारतीय खेळगडो थारला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल आपल्या निवासस्थानार सरकारी सचिवांकडेन जाल्ले दुसरे उंचेल्या पांवड्यावेले बसकेचें अध्यक्षपद सांबाळ्ळें. हे बसकेंत प्रधानमंत्र्यांनी अर्थ आनी अर्थवेवस्था, वाणिज्य आनी उद्देग, तंत्रज्ञान क्षेत्रांकडेन संबंदीत आशिल्लीं मंत्रालयां आनी खात्याच्या फुडल्या कृतीचो नियाळ घेतलो. विकसीत भारताच्या ध्येयाकडेन प्रगती नेटान करपाचेर बसकेंत भर दिलो. हे बसके वेळार प्रधानमंत्री मोदी हांणी मंत्रालयां आनी खात्यांतल्या पंगड तयार करपाचेर खर लक्ष केंद्रीत करून अधिकाऱ्यांनी वांटून घेतिल्ल्या उद्देशाची जाणविकाय दवरून काम करचें असो उलो मारला. दर एक निर्णय आनी धोरण सामान्य नागरिकाच्या हित आनी आकांक्षांचेर आदारून आसपाक जाय अशी इत्सा प्रधानमंत्री मोदी हांणी उक्तायली. भौशीक परीक्षा अनुचित साधना आडावप दुरुस्ती विधेयक 2026 विशींच्या चर्चेन लोकसभेचें कामकाज आयज परतून सुरू जातलें. केंद्रीय मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी काल सभाघरांत विधेयक विचारा खातीर आनी संमत करपा खातीर मांडिल्लें. ह्या विधेयकांत भौशीक परीक्षा अयोग्य साधना आडावप कायदो 2024 दुरुस्ती करपाचो यत्न केला. परीक्षांनी जावपी गैरव्यवहाराचेर खर कारवाय करपाची तरतूद ह्या विधेयकांत आसा. तातूंत 10 वर्सां मेरेन बंदखण, 10 कोटी रुपया मेरेन दंड आनी गुन्यांवकारांची मालमत्ता जप्त करप अशे उपाय आस्पावतात. तशेंच फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्थापन करप, 2 म्हयन्यां भितर चवकशी पुराय करप आनी 3 म्हयन्यां भितर खटलो चलोवप हे सक्तीचे आसा. ह्या विधेयकाक लागून विद्यार्थ्यांच्या हिताची राखण जातली आनी भौशीक परीक्षांची विश्वासनीयताय घटमूट जातली अशें केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें. तेच बरोबर देशांतल्या तरणाट्यांच्या फुडाराकडेन कोणाकूच तडजोड करपाक दिवचें न्हय असो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो संकल्प तांणी परतून सांगलो. मंत्री सिंग काँग्रेसीचेर टिका करतना सांगलें की काँग्रेस आनी युपीएच्या काळात जाल्ल्या पेपर लीक प्रकरणात तोंड दिवपा खातीर व्यापक असो कायदो नाशिल्लो. तांणी मुखार म्हळें की For the first time in 2024, this bill was brought in to give more credibility and transparency to examination in whatever form, to reassure the students that their future is safe. So we learned from the experience of the 2024 Act and the subsequent sequence of events, like any responsible government should do. And therefore, this amendment is being brought in to make the law more stringent, and to ensure speedy justice, so that the credibility of all these exams gets enhanced and gets reinstated. पाकिस्तान व्याप्त जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या क्रूर कारवायेंत फाटल्या 2 दिसांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 30 पावला आनी जायते जाण जखमी जाल्यात. थळाव्या गटाच्या संयुक्त अवामी ॲक्शन समितीच्या म्हणण्या प्रमाण पाकिस्तानी लश्करान हजारांनी निदर्शकांचेर फारपेट केलो आनी सोमारा 25 जाणांक आनी मंगळारा 5 जाणांक हातूंत मरण आयलां. केंद्रीय रेल्वेन गणेश भक्तां खातीर 11 ते 27 सप्टेंबर मेरेन 246 खाशेल्यो गाडयो चलयतले अशें जाहीर केलां. तातूंत मुंबय आनी पुणे हांकां सावंतवाडी, रत्नागिरी आनी मडगांव हांचे कडेन जोडपी 184 राखीव सेवा तशेंच दिवा आनी खेड हांचे मदीं 62 राखीव सेवांचो आस्पाव जाता. राखीव गाडयां खातीर बुकींग 1 ऑगस्टा सावन सगळ्या कावंटरांचेर आनी IRCTC संकेतस्थळार सुरू जातलें. नीट आंदोलनात वांटो घेवपी विद्यार्थ्यांचेर खर वा दंडात्मक कारवाय करचे ना अशें अस्तंत बंगाल सरकारान थारायलां. मात गुन्यांवकारी फाटभूंय वा नोंदी आशिल्ल्या आड कारवाय जातली अशें राज्य सरकारान सांगलां. राज्यांतल्या नीट निशेधा संबंदी आतां मेरेन 16 जाणांक अटक केल्या अशें तांणी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच
सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेलो खबरो. भारताची वट्ट निर्यात 2025-26 वित्तीय वर्सा विक्रमी 863.1 अब्ज अमेरिकन डॉलर मेरेन पावल्या. व्यापारी आणि सेवा निर्यात ह्या दोनूय मळार बरी वाड जाल्या आणि देशातल्या मुक्त व्यापार करारा खाला बाजारात प्रवेश वाडोवपाक आदार मेळ्ळा अशें सरकारान काल संसदेत सांगले. वाणिज्य आणि उद्देग मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण व्यापारी वस्तूंची निर्यात 441.8 अब्ज डॉलर जाल्यार सेवा निर्यात 421.3 अब्ज डॉलर मेरेन पावल्या. दिल्ली सरकारान दिल्ली लक्ष्मी येवजणेक मान्यताय दिल्या, जी बायलांचे अर्थीक सशक्तीकरण आणि सामाजीक सुरक्षा हाचे कडेन म्हत्वाचें पावल थारला. हे येवजणे खाला पात्र बायलांक दर म्हयन्याक 2,500 रुपयांची अर्थीक मजत मेळटली. दिल्लीच्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत येवजणेच्या मार्गदर्शक तत्वांक मान्यताय मेळ्ळ्या. 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पात हे येवजणे खातीर 5,110 कोटी रुपयांची तजवीज केल्या. वाघ संवर्धना विशीं जागृताय करपा खातीर सैमीक सुवातींची राखण करपा खातीर आनी रानवटी वाघांच्या उणी जायत वचपी संख्येचेर उपाय काडपा खातीर आयज संवसारभर आंतरराष्ट्रीय वाघ दीस मनयतात. नोव्हेंबर 2010 रशियेंत जाल्ल्या सेंट पीटर्सबर्ग वाघ शिखर सभेत ताची स्थापणूक जाल्ली. भारता सयत 13 वाघांच्या वाठारांतल्या फुडाऱ्यांनी 2022 मेरेन संवसारीक वाघांची संख्या दुपेटीन वाडोवपाचें म्हत्वाकांक्षी ध्येय आपणायलें. 2010 वर्सा संवसारीक पावड्यार फकत सुमार 3,200 रानटी वाघ उरल्यात असो अदमास आशिल्लो. ग्लासगोत चालू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल खेळा सर्तीत गुलवीर सिंगान दादल्यांच्या 10,000 मीटर धांवपाच्या सर्तीत रुप्या पदक जोडलां. पदक जिखपी तो पयलो भारतीय खेळगडो जावन ताणें इतिहास रचलो. मजगतीं बायलांच्या 69 किलो वजन उखलपाच्या सर्तीत हरजिंदर कौरान रुप्या पदक जोडलें. हाचे वांगडाच ग्लासगो खेळा सर्तीत भारताच्या पदकांची संख्या 2 भांगरा, 7 रुपया आणि 3 कांश्या पदकां सयत 12 मेरेन पावल्या. हरजिंदर कौर हाणें आपल्या जैताचेर खोस उक्तायली. मैं बहुत खुश हूँ सिल्वर मेडल जीत के और अपनी परफॉर्मेंस से भी बहुत खुश हूँ. मैं बहुत सेटिस्फाई हूँ कि मैंने अपनी 6 की 6 लिफ्ट पास की है और मुझे अच्छा लग रहा है बहुत ज़्यादा. आसामात हुंवारांतल्यान मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 75 जाला आणि काल फकत शिवसागर जिल्ल्यांतल्यान आनीक 7 जणांक मरण आयले. आसामांतल्या बादिक जिल्ल्यांनी हुंवाराची परिस्थिती आतां ल्हव सामान्य जावपाक लागल्या. हुंवारग्रस्त वाठारांनी वीज सयत गरजेच्यो सेवा परतून सुरू केल्यात. सरकारान 1 ऑगस्टा सावन हुंवारग्रस्त वाठारांनी विद्यार्थ्यां खातीर शिक्षणीक मजत दिवपाची घोशणा केल्या. घरां, पशुधन, नुस्तेमारी आनी पिकांक जाल्ल्या लुकसाणीचें मुल्यांकन 30 ऑगस्टा सावन सुरू जातले. उपरांत पात्र लावार्थ्यांक लुकसाण भरपाय दितले. मजगतीं पावसाक लागून ओडिशांत लेगीत हुंवार आयिल्ल्यान राज्यातल्या जायत्या वाठारांनी सामान्य जिणेत व्यत्यय आयला. हुंवाराक लागून रस्त्याचो संपर्क खंडीत जाला. हुंवाराची परिस्थिती इबाडत आशिल्ल्यान आयज 8 जिल्ल्यांनी शाळा बंद दवरल्यात. राज्यातल्या कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान रहिवाशांनी सादूर रावपाक आनी अधिकृत सल्ल्यांक खरपणान पाळो दिवचो असो उलो प्रशासनान मारला. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन छत्तीसगड, उदेंत मध्य प्रदेश आनी विदर्भात उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. हवामान खात्यान रेड अलर्ट जारी केला. जम्मू काश्मीर, लडाख, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य महाराष्ट्र आनी मराठवाडा हांगा आयज व्हडा प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास आसा. मजगतीं गोंयांत 31 जुलय मेरेन पावसाचो येल्लो अलर्ट जारी केला. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सरकारी सचिवांकडेन जाल्ले दुसरे उंचेल्या पावड्यावेले बसकेत वेगवेगळी मंत्रालयां आनी खात्याच्या कामाचो नियाळ घेतलो. विकसीत भारताच्या ध्येयाकडेन प्रगती नेटान करपाचेर बसकेत भर दिला. भौशीक परीक्षा अनुचित साधना आडावप दुरुस्ती विधेयक 2026 विशींच्या चर्चेन लोकसभेचें कामकाज आयज परतून सुरू जातलें. पाकिस्तान व्याप्त जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या क्रूर कारवायेत फाटल्या 2 दिसांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 30 पावला. रेल्वेन गणेश भक्तां खातीर 11 ते 27 सप्टेंबर मेरेन 246 खासा गाडयो सुरू करतले अशी माहिती दिल्या. बुकींग 1 ऑगस्टा सावन सुरू जातलें. ग्लासगोत चालू आशिल्ल्या राष्ट्रकुल खेळा सर्तीत कुलवीर सिंगान दादल्यांच्या 10,000 मीटर धांवपाच्या सर्तीत रुप्या पदक जोडलें. पदक जिखपी तो पयलो भारतीय खेळगडो थारला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6 वरां जावन 30 मिनटांचेर. नमस्कार.